फोंड्या जे भाशेन टायम बेगीन दवलीकर उलयत आसा फोंड्या आपूण फोंड्या वयतलो फोंड्या येतलो चवथ जावन दिसा कितें जाता फोंड्या हो मोगो पक्षाचो बालेकिल्ला. थंय मोगो पक्षा शिवाय कोणूच ना. माननीय रवी नायक सुद्दां मोगो पक्षांत आशिल्ले आनी तें ताका भितरल्यान बरें आशिल्लें म्हणून तो थंय निवडून येता. सो मोगो पक्षाचे हितचिंतक थंय इतले बरे आसात की थंय 100% मोगोचो सीट निवडून येता. तुमी बसतले हांव फाल्यां सकाळीं आमी युतीच्या धर्माक हांव थंय वचूं शकता. एज फार एज अलायन्स इश्यू हय अलायन्स आसा तो हांव थंय वचूं शकता. मगो पक्ष मागताले फोंड्या ऑफकोर्स कितें जालां सद्या आमदारूच ना फोंड्या. सो तुमी क्लेम करूं सो शकता आमच्यांनी खंयी मागूं येता. थंयच अशें न्ही खंयी मागूं येता. तांणी दिवपा जाय. ओके पूण अलायन्साच्या हितून तुमी टॉक्सान हो विशय घालतले येतलो डिसेंबराक येतलो. ओके